आमची मुझे कानी जाऊन असा चिसर आणि माकोड एक दाट रानांत वडली नाही वलताली त्या नाईत एक सिसो रावतलो त्या नाईच्या देगेर एक जांभळाचो रूख आसलो त्या जांभळाच्या रुखार एक माकोड रावतलो तो माकोड त्या रुखाराली सदांच गोड गोड जांभळा खातालो माकोडानी सिसर बरी इश्ट माकडान सदांच त्या सिसरान गोड गोड जांभळा खाऊन दितालो एक दिस माकडान सिसराच्या बायले करूंक थोडीशी जांभळा दिली ती जांभळा तिचे बायले करून गेलो तिका ती जांभळा बरी रुचीक लागली तिने विचारले ही जांभळा तुवें कुयदां हाडली न्हंयच्या देगेर एक जांभळाचो रूख आसा तातूंत एक माकोड रावता आमी दोगां बरी इश्ट तो सदांच म्हाका त्या रुखाराली गोड गोड जांभळा खावंक दिता आज थोडीशी जांभळा तुका खावंक दिल्या तिने चिंतलें वो माकोड सदांच गोड गोड जांभळा खाता ताचे काळीज कितले गोड आसी तो एक दीस उशान आतां बरी नाटक केलें आनी ताचे घोवाक सांगलें म्हाका हुशार ना तुज्या जिवाक बरें ना म्हाका त्या माकडाच्या काळीज जाय माकडाच्या काळीज कला हुशार जाताली म्हणून ती रडोंक लागली सिसराक चडचेपणान बेजार जालें देखून जायत म्हणून तो माकडा लागीं गेलो आनी माकडाक विचारलें आज तुज्या बायलान तुका जेवंक आपयला देखून माकडान म्हणलें म्हाका उपयोग येना हांवें केशें येवचें ताणें म्हणलें तूं म्हज्या पाटी वयर बस हांव तुका आपोवन हाडटां तो टापकान पाटी वयर उडी मारलो आनी ती देवा गेली न्हंयच्या मदें पावतास सिसरान म्हणलें इश्टा म्हाका माफ कर म्हज्या बायलेक हुशार ना तुजी काळीज केल्यार हुशार जाताली अशें आयकून माकोड भियेलो हालें कशें म्हणून समजोना ताका खूब हाय आयली आनी सिसराक सांगलें तुवें पयलींच कित्याक सांगून आई म्हज्या काळीज हांवें त्या रुखा वयर दवरला त्या रिजे जाल्यार आमी पुर्तन पाटी वचचें सिसराक तें खरेंच दिसलें आनी ती दोगां पाटी गेली न्हंयच्या देगेर पावतास टापकान माकोड उडी मारलो आनी एक फातरा वयर वचून बसलो माकडान सिसराक म्हणलें तुवें म्हाका फटयताय म्हणून हांव केन्नाच चिंतून नासलें आतां निट्टू वच तुज्या घरा ह्या रुखा लागीं केन्नाच येवं नाका ह्या काणयेंत आमी जाणा जाता हांव